महानगरपालिका वेंचणुके खातीर पणजेंतलो भाजपाचो आमदार बाबूश मोन्सेरातान जाहीर केल्ल्या पॅनलांतल्या 30 उमेदवारांनी मंगळारा दीस उमेदवारी अर्ज भरलो. अर्ज भरतना तांचे बरोबर बाबूश मोन्सेरात सोडल्यार भाजपाचो एकूय नेतो हजर नासलो. This is the only complete panel. We are not doing a business of last minute. We're trying to search for candidates, or trying to push candidates, or trying to push people basically to contest. We have got a vision, and our panel is here basically to implement the manifesto what we have in front of the people. Date म्हणतो deposit job जातले म्हणतात ते opposition. No, see, listen to me. Ultimately, we are all going for elections. We don't want any of our seat basically to come unopposed, because this is an opportunity which we get to meet the people. And as I said, it is for the people to decide. But I have got a confidence that the people will choose the right candidates. And basically, we have placed the right candidates as far as our panel is concerned. हे पॅनल जे आसा हे पणजेच्या उदरगतीक हातभार लावपी पॅनल आसा. आमचे डायनेमीक MLA जेंच्यांनी तुमी फाटले आमचे मेयर बाबू उदय हांच्या लिडरशिपी अंडर जो डेव्हलपमेंट जो पणजेन फाटीं जो एक झबझबीत जावपा लागलेलो आसा त्या प्रमाणान फुडें आमी आमदाराच्या साथान तशीच पावलां मारपाचो आमचो विजन आसा. एके सायडच्यान पॅनलूय म्हणल्यार एके सायडच्यान पार्टी सपोर्टूय करता, सो दोनूय एकठांय हाडपाक तुमचो हातभार खूब लागता पडटलो, सो हे कशें पळयता तुमी? हातभार असो न्ही, ते पार्टी ज्या जाग्यार आसा थंयसर आमदारूय ते आसा, वी आर रुलींग, आनी त्यामुळे सगळ्यांनी आमी वांगडा मेळूनच काम करता. बिकॉज साम आर नॉट हॅपी, साम आर नॉट सॅटिस्फायड. बारीक इलेक्शन आसता पळय तेन्ना थोडे जाण हे नाराजी आसता, पूण ते कितें आहा धरून काही दीस गेल्या उपरांत ऑटोमॅटीक तांकांय कळटा पार्टीचे वर्किंगूय त्या दृश्टीन आसता. आनी ह्या नेमें कितें न्हू, ह्यान पयलीं तशें जातालें, नाराजी आसता न्हू, कोणाकूय एक दिसता आपल्याक टिकेट आसची, आपल्या कितें तरी फुलफील जायना म्हणून, आनी मागीर ते पळयल्यार काही गजालीन मागीर तांकां कळटा, काही मिसअंडरस्टँडींग आसता आसत, पूण ते कांय व्हडलें प्रॉब्लम ना. आनी हांव तेजेर कॉमेंट करूंक सोदना. कोणाक कितें दिसता पळय ते आय डोंट नो, लोक जनता जी पणजेची आसा पळय ती हुशार आहा, आनी म्हाका खबर आहा, हांवूय तसो देवो न्ही, की पणजेन फाटीं 25 वर्सां आमी राजकारणांत सक्रीय आसा आनी पणजेच्या लोकांचो मूड आमी वळखता, सो त्या खातीर आमकां वयता ते बरी प्रतिसाद मेळटा. आतां तुमच्यावरय काम केलां ताणें. हांव तेजेर चड कॉमेंट करिना. म्हाका एके सायडच्यान बाबूशाकूय तीस हाडपाक इम्पॉर्टन्स आसा, तशें तुमी ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा म्हणून तुमचे पॅनल हाडपाक तुमकां इम्पॉर्टन्स आसा. डेफिनेटली पार्टी सायडींतल्यान आनी आमदाराच्या सायडींतल्यान जे कितें प्रयत्न जे लागतले ते सगळे आमचे हे आसा, आनी पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स लोकांचो मेळटा. दॅट इज द बेस्ट पार्ट. वयता ते BJP आमदार हाजेर जेन्ना नांव येता फुडें पण तेन्ना पयल्यार लोक आमकां बरो प्रतिसाद दिता. नाराजगी आहा तांकां तूं एकठांय कशें हाडटलो? ती नाराजगी कितें आसा पळय तेजेर आमी बसून विचार करतले. इतली कितें नाराजी ना की पयल्यार सामकी चिंता करपाय. आतां सद्या पयल्यार ओपनंट कोण ओपन कोणें सांगचें की आपूण पणजेकार म्हणटा तितून तुमचें आसूंक शकता थोडे. ते आसूंक शकता ती फुडली गजाल. आयज कोण आहा ते सांग. आमच्या लिडर बाबूशान अंडर BJPच्या अंडर पॅनल 30 जाणांच्या फॉर्मां भरता आनी आमकां फूल कॉन्फिडन्स आसा. तशें आमचे बाबूशान सांगलां की 30 सिटां येतली. इनफॅक्ट आमची तेंची 15 तरी हेतून वॉर्डांनी म्हाका दिसता डिपॉझीट सुद्दां जप्त जातले. तेजे कडेन कॅन्डिडेट मेळना, लोकांक फोर्सान ते रिक्वेस्ट करता राव म्हणून, अशी तेंची परिस्थिती जाल्ली आसा. ओपोजिशनाची तेंची म्हणजे आमच्या ओपोजिशनाची. तुमी जाणा आसता सांगपाची गरज ना. ते फुडें येना, ओपनली फुडें येना, भितर रावन कारवाई करता. तेंची म्हाका दिसता 15 तरी वॉर्डांनी डिपॉझीट जप्त जातले आनी तांचो वायट वॉश जावपाचो आसा. 30 सिटां आमची निवडून येतली. आमी जें काम केलां, आमच्या आमदारान जें काम केलां, आमी एक CCPन जें जॉयंटली जें काम केलां तें लोकां फुडें आसा. आज तुमी पळयलां पणजी सिटी कितली क्लीन आसा कम्पेर्ड टू बाकीच्या सिटीन. हेजें सगळें श्रेय आमच्या लिडर बाबूशाक आनी आमचे सगळे टीम वर्काक वता. आनी हें काम घेवन आमी लोकां फुडें वता. कामाक फुडें खूब जावपाचें, कामां सोंपना आनी कामां लोक आमकां विश्वासान परत निवडून हाडटले आमकां ही खात्री आसा. हांव परत लोकां कडेन मागता, जें काम आमी केलां, जें बाबूशान काम केलां, जें आमी काम फुडें करपाचें आसा, ह्या विश्वासान आमकां सगळ्यांक 30 वॉर्डांनी आमकां लोकांनी निवडून हाडचें. Yeah, my father has been there in the corporation for a while. I will seek his advice and blessings for him. Babusha, Yatin getting together is an advantage for a panel. Definitely. And plus BJP is We were always together. We were always together. We always try to create that respect. What it is, and I shall try my best to address each and every problem of every individual by going and asking them what are their difficulties, and I make sure I will do it. And I'm very much positive
पॉझिटिव्ह अबाउट इट, वी बोथ आर पॉझिटिव्ह अबाउट इट, की आमी सगळ्यांक कोणाक लागतीचे व्हडली कितें प्रॉब्लम आसूं डेवलपमेंटाक, बायलांचे कितें प्रॉब्लम्स आसा तांकां कितें स्कीम पॉलिसीज जे कितें आसा ते आमी ट्राय करतले तांकां सगळ्यांक दिवपाक. ओके, तुमच्या सगळ्यांचो सपोर्ट आसा, देव बरें करूं. म्हाजो एक टर्म कंप्लीट जाल्लो आसा, सो आतां म्हजे जे कितें पेंडींग कामां आसा ती म्हाका कंप्लीट करूंक जाय आनी जशें म्हाका लोकांनी सपोर्ट केला तसोच लोकांनी सपोर्ट करून म्हाका परत इलेक्ट करून दिवचें. कितें पेंडींग काम आहा तुमचें? म्हणजे हांवें डेवलपमेंटाक थोड्यो फायली घातिल्ल्यो आसा, त्यो फायली थोड्यो फंड्साक आशिल्ल्यो ती म्हाका कंप्लीट करूंक जाय. थोडी डेवलपमेंट वर्क आसा ती आनी लोकांक आतां जसो हांव हेल्प करता तसोच हांव पयलीं पसून हेल्प करता तसोच हेल्प करतलें आतां सुद्दां. लास्ट 5 वर्सांची 5 वर्सां कामां केल्ली पळय ती उरल्या तुजी? थोड्यो फायली आसा पेंडींग न्ही, म्हणजे आतां कोरोनाक लागून त्यो फायली पेंडींग आशिल्ल्यो त्यो आतां क्लियर जातल्यो, सो मातशी कामां जातली थोडी. नंबर 25. कितें इश्यूज आसा तुमचे हितून व्हडा इश्यू आसा? इश्यूज आसा बारीक बारीक, आय विल वर्क फॉर दॅट. जेन्ना तुमी एक कट्टर BJPचे कार्यकर्ता आसा, सम आर नॉट सॅटिस्फायड तांकां प्लेस मेळोंक ना आनी तुमचे See, I am BJP person and I am for the panel of BJP for Pandit. some are saying that this is not fought on party lines. I cannot comment on what somebody else is saying. This is BJP panel. So what you would like to do for your ward then? What there are many issues, small issues that have to be resolved. Jobs are there. It will be done in due course of time. वॉर्ड नंबर 28 आसा. सो फक्त आतां कितें जालां, पाटो आमची पणजे पाटो एरिया आसा बस स्टँड सायड, आनी आतां आमकां 2 पार्ट 5 and 6 रिबांदर पाटो मानसवाडा ती एड जाले. थंय अरावंड 780 वोट्स आनी पणजे पाटो 413 वोट्स. सो एक रावंड ऑलरेडी हांवें पाटो मानसवाडा कंप्लीट केल्लो आसा, नॉट फुली बट 75%. सो थंय बरो गूड रिस्पॉन्स म्हाका मेळ्ळो आसा. फुडल्या 5 वर्सां कितें करता? फुडल्या 5 वर्सां म्हणल्यार पयलीं म्हणल्यार आमचो पाटो एरिया आसा पळय थंय डेवलपमेंट जातलें, आनी तशेंच आमचे रिबांदर पाटो मानसवाडा आसा पळय थंय फाटली हें आतां जेन्ना हांव कॅम्पेनींग केलें, एक रावंड मारलो तेन्ना अशें कळून आयलें की तांकांच खबर ना तांचो कॉर्पोरेटर कोण. थंय म्हणल्यार आमचें क्लिनलीनेस ना. सो तांकां हांवें एश्युरन्स दिला तुमी म्हाका हें करून ह्या खेपे निवडून हाडा आनी थंय तुमकां क्लिनलीनेस आनी तुमकां कितें डेवलपमेंट आसतलें, रोड आसा, मागीर तांची बारीक बारीक आनी कितें इश्यूज आसा ते हांव आमचो MLA बाबूश आसा, BJP पॅनल आसा, सो ती कामां तांची कितें आसा ते इश्यूज सॉल्व जातले. Some are satisfied, some are not satisfied. कितें म्हणून चिंतता? हें आतां आमकां इलेक्ट जातकूच मागीर कळटलें न्ही. आतां आमी दुसऱ्या सेकंड रावंडाक कितें तांचे चड इश्यूज आसा ते कळटले कितें तांचे कॅन्डिडेट्स तुमच्या पॅनलाक जागो मेळोंक ना म्हणटा पळय तांकां ते ताजेर हांव कितें उलोवंक शकता, ताजेर आमचो MLA लिडर बाबूश मोन्सेरात हे उलोवंक शकता. I was interested. I have been for some time. I just had children, so I had to wait for them to get a little bit older at least. Now I think I'm ready to start. I have to start meeting with the people and everything yet. I have not done that as of yet. But once I start, I'll come to know exactly what is wrong, what we need to do to going forward.